foremost, I would like to thank my friend Ferdin Bab. Ferdin Bab, you raised the level of this debate to an emotional level. And I myself felt, तुझ्या ऐकत असताना की तू हांव किंबहुना ह्या आजच्या सभागृहात आम्ही सगळेच एका वेगळ्या मुडान पावले. गोंयकारपण हो विशय आमच्या समोर अनेक वर्सां उरलो. सेपरेट आयडेंटिटी गोंयची हो विशय उरलो. आणि ह्या विशयाचे बरे वाईट परिणाम आम्ही सगळ्यांनी भोगले. आमच्या विद्यार्थ्यांनी तरुणांनी एजिटेशन्स केली तशी बाकीच्यांनी केली. आमच्यो जमनी जेन्ना कुळ कायद्या खातीर आमी झगडटाले, जेन्ना कुळांक संरक्षण मेळचें आनी फुडें तेची कसेल तेची जमीन जावन ताका मालकी हक्क मेळचो, हो विशय घेवन म्हज्या सारको तरुण ज्या वेळार उलयतालो, काम करतालो, त्या वेळार काही लोक आमकां बोटां दाखयताले की हे पळय, हे कोणाक तरी ना करून दुसऱ्याची जमीन, दुसऱ्याचे हक्क हडप करूंक सोदतात. पण आमच्या मनान त्या वेळार आजय होच विशय की आमी गोव्यांतले गोंयकार, ज्या जमनींतल्यान आमकां आमचें मनीसपण मेळ्ळें, आमकां आयडेंटिटी प्राप्त जाली, आमचें सस्टेनन्स जालें, आमची भाशा संस्कृती जागी उरली, जिती उरली, आमचें गोंय सेपरेट उरलें, त्या फाटल्यान जमीन आनी जमनी विशयक हक्क हे खूपच म्हत्वाचे आसात. आनी ते टिकून धरपाचें काम त्या वेळेच्या राजकारण्यांनी, समाजकारण्यांनी आनी आमच्या सारक्या काही तरुणांनी केलें. ताचो फायदो आज आमकां निश्चितच मेळ्ळो आसा. पण फुडें कितें? एकदां हे हक्क मेळ्ळ्या उपरांत जें घडोवंक शकना कायद्यानुसार, जो कुळ जमनीचो मालक जालो, कसेल ताची जमीन, कसण्याची जमीन, लँड टू द टिलर ह्या नेमा खाली, तो ती विकूंक शकना. अशें आसून सुद्दां तो अशे तरेन एक वेगळी वाट काडटा जशें आमी पळयतानाच. ही सर्कमवेंट्स द प्रोविजन्स ऑफ लॉ. आनी ती सर्कमवेंट करून ती जमीन आज कोणाची तरी भलत्याच्याच बोल्सान गळ्यान बांदता. कितें चार पयशे मेळटात ते घेवन तो खोशी जाता. एकेकाळचे कुळ आनी मालक, भाटकार वेर एडवर्सरीज, झगडटाले एकमेका विरुद्ध. आज ते दोनूय हात मेळोवणी करतात. हात मेळोवणी करून अशा प्रवेशाचेर पावल्यात की आज भाटकार आपल्या कुळाचेर केस घालता. जो कुळ म्हणून एकेकाळी मान्यता पावलो, लँड रेकॉर्डान ताचें नांव पावलें, कसेल ताची जमिनी खाली, तो मालक म्हणूनय थंय जालो. अशा वेळार तो मूळ मालक आज केस फायल करतात त्या कुळाच्या विरुद्ध की हें सगळें चुकून जालां. तो नेगेटिव्ह डेक्लरेशन मागता. आनी ज्या कुळाचे आई वडील जाणी घाम गाळ्ळो, रक्त दिलें सुद्दां आपल्या ती भुमी राखून दवरची म्हणून, ते आनी ते दोगूय एक जातात. अरे तुका इतले हांव दिता रे पयशे, किंवा अमकी जमीन दिता, सोड हक्क तुजो तो. आनी हें नेगेटिव्ह डेक्लरेशन सर्रास मेळपाक लागलां. आनी एकदां नेगेटिव्ह डेक्लरेशन मेळ्ळ्या नंतर त्या जमनीचेर कसलोच निर्बंध उरना. म्हणजे गोंय विकपाक कोणें काडलें रे? आमीच न्ही. आमीच गोंयकार हे गोवा आमचे विकपाक काडटात. भितर हात मेळोवणी ओपनली करतात. फाटल्या दिसांनी एका खेड्यान अशेंच एका परिसंवाद म्हणना तो, पण चर्चा जातली, थंय हांवें हो मुद्दो मांडलो की उपकार करून तुमचे कडेन मागता भाटकारां कडेन आनी कुळां कडेन की आज हे अशें सूर्य उलटे दिशेक उगोवं नाकात. जो पुर्वेक उगवता आनी पश्चिमेक मावाळटा अशें आमी म्हणटात, तें तुमी उलटें करूं नाकात. तुमची जोतां परती मारूं नाकात. तुमच्या गाडे जे आसा तेजे बैल फाटल्यान मारूं नाकात रे. आनी वरां भितर तेजें रिएक्शन म्हाका मेळ्ळें की हेजें पोटां भरल्यान. कोणाचें हें उलोवपी जे आमी आसात, आमची पोटां भरल्यान. आनी आमी कितें करचें? आमकां आज ती जमीन कसोवपाक जायना. कोण सांगता? कुळ. आमचे कडेन आज आमकां ती जोत बांदपाक जायना. मेरो धरपाक कळनात. हे कुळ उलयता.
आनी भाटकार तेच्या फाटीर येवन शाबासकी ताका दिता, बरें केलें, सारकें उलयलें, हय खलप बिलप पळय आसात, हेंचे केंसूच पिकोवंक ना, हेंची तकली धवी जाल्या म्हणे, तुमचो मेंदू ताचो जाग्यार ना, अशा प्रकारचें उलोवन. आनी 2-3 दिसांनी तेच मनीस कांय जाण म्हाका सांगपाक लागले, तुमी कित्याक अशें उलयले दांत वट खावन. सो हू इज सेलिंग गोवा? जमीन विकपाक, गोंय विकपाक कोण फुडें चल्ल्यात? हो खरोखरच काळीज पिळवटून उडयणारो प्रस्न म्हज्या सारक्याच्या मनान निर्माण जाता. सो देर फॉर अशें दिसता, नव्या भुरग्यांक साथ घालीनशें दिसता म्हाका, की फाटल्या पिळग्यांनी एज्युटेशनां केलीं, काही लोक एवटेच रावले, काही लोक तेवटेच रावले, पण आमी एक खात्रीपूर्वक गोंय सांबाळ्ळें अशें म्हणूं येता. कारण कुळाक म्हाका कितें तरी जमीन तेच्या ताब्यान पावल्यो, कूळ हक्क सगळे लँड रेकॉर्ड तेजे कडेन पावले. आनी आज आपूण जेन्ना आमी हें उलटें करता, परतें करता, जे हक्क मेळ्ळे ते उडयतात, साहजिकच दीस अशे येतले की कोणाक जाय रे गोंय? जाय कोणाक? भायल्यान, गोंया भायल्यान, देशाच्या विविध कोपऱ्यांतल्यान लोक येवपाक लागल्यात. गोव्या भायर, देशा भायले कांय लोक हांगा येवपाक लागल्यात, ते जमनीक येतात. सो गोवा, माय गोवा, विल यू बी मायन 10 years hence, 20 years hence? इफ नॉट, गोंयकारांनो तुमी आमी खंय आसतले? हो असो आर्त उलो हाक संपूर्ण गोंयकारांक मारीनशी म्हाका दिसता. लेट अस गेट टुगेदर. एक नव्या प्रकारचें एजिटेशन, आमचे अनुभवी लोक आसात एजिटेशन करपी, अशें करचें पडटलें. आनी हक्क आमकां हे अबाधीत राखचो प्रयत्न करचो पडटलो. ना जाल्यार गोवा हॅज ऑलरेडी गॉन, इट वील बी फर्दर गॉन, आनी गोवा गो अशें जे म्हणटात ते प्रत्यक्षान येतलें, ही म्हाज्या सारक्याची एक खंत आसा.